देवीचो आशिर्वाद घेवपाक एकवटान सगळे आयिल्ले आहा आनी जे शिरोडेचे बीजेपीचे विरोधान जे कोण उबे रावतात ते खूब लोक तुका हांगा दिश्टी पडटा करून हाडप आनी हो एकवट हाडून लास्टाक बदल हाडप हे आमचो फोकस आहा. ताजे खातीर आमी हांगा आयल्या आनी देवी कडेन आमी आशिर्वाद मागिल्लो आहा. आमकां खात्री आहा की आमकां यश मेळटलें. लोकांचें समर्थन जे शिरोडा एकवट करून आनी 2 जिल्हा परिशद सीट आसा हांगा, दुसरो सीट आमी आमचे दुसरे कोण एलायज तांचे बरोबर काम करून तांकांय तो यशस्वी तांचो लढो यशस्वी करपाक आमी आदार करता. गोवा फॉरवर्डान काजल गांवकाराक शिरोडाचो जिल्हा पंचायत उमेदवार म्हूण निश्चित करून श्रीदेवी कामाक्षीक नाल दवरून प्रचार कार्याक सुरवात केल्या. आयज कामाक्षी देवीक नाल दवरून म्हज्या गोवा फॉरवर्ड पक्षांतल्या कंपेनींग करपाक सुरवात करता. ह्या कॉन्स्टिट्युएन्सी कांयच डेव्हलपमेंट जाल्लो ना, जशें की उदक, लायट, बारीक बारीक कामां हांगा लोकांक मेळना, फेसिलिटीज खूब कमी मेळटात, रस्ते तर पळोवपा सारकेच ना. ते सगळे डेव्हलपमेंट करपाक हांव हेल्प करतलें अशें मागता. प्रुडंटा खातीर विवेक प्रभू.